मास मिल जाता ओके साहेब वो चेयरमैन साहेब संकल्प आयज खंय तरी हो मुद्दो तुमी असेंब्लीनी रेज केल्लो आनी आयज एक इन्स्पेक्शनूय जाल्लें आसा चेअरमॅनूय हांगा आसा कितें तुमचें फायंडींग आसा आनी कितें वॉट इज द डिसिजन टेकन सगळ्यांक पयलीं आय वील बी व्हेरी थँकफूल एंड ग्रेटफूल टू अवर चेअरमॅन संजय चेअरमॅन आसा आमचे सिद्धार्थ कुलकर्णी तो स्पेशली आमच्या रिक्वेस्टाचेर जेन्ना हो विशय हांवें असेंब्लीन मांडलो कित्याक म्हाका जेन्ना हांव हांगा येयलोलो गेल्या म्हयन्याक जुनाच्या 30 तारखेक तेन्ना म्हाका हो विशय तेंच्यांनी नजरेक हाडून दिल्लो आनी ते प्रमाणे जेन्ना म्हाका हाडले तेन्ना हांवें ते मांडल्या उपरांत हांवें स्वता आमच्या चेअरमॅनाक फोन केलो आनी सांगलें आनी इमिजिएटली तेंच्यांनी फॉलोअप करून ऑलरेडी तेजें इन्स्पेक्शन करपाक लायले टू डीसीचे आनी आयज पर्सनली ते पळोवपाक लागून हांगा येयलेले आसा तेच बरोबर आमचे मेंबर सेक्रेटरी येयलेले आसा त्याच प्रमाणे आमचे चेअरमॅन पीटीचे चेअरमॅन बाबकृष्णा केरकर प्रिन्सिपल ह्या स्कुलाचे सगळे जाण आसा आनी एक बरी गजाल म्हणल्यार आयज आमचे चेअरमॅनान स्वता पळयलेले आसा तेका रियलिटी कितें आसा ते भितर फक्त कितें आसा थोडे लिकेजीस आसा आनी मेन म्हणटा ते आमची भुरगीं जी स्पेशल चिल्ड्रन आसा तांकां खंय तरी त्रास जावचो न्हू आनी तेजे लागून जी बाकीचें काम करून आमचे चेअरमॅनाच्या लिडरशिपाच्या अंडर ते काम जातलें हेजेर म्हाका मातसो दुबाव ना बेगीनच्या बेगीन काम स्टार्ट जातलें आनी जो थोडोसो त्रास जाल्लो आसा पावसाक लागून तो म्हाका दिसता बाय नेक्स्ट सीजन म्हणल्यार हो सॉर्ट आउट जाता लिफ्टीचो प्रॉब्लेम खुबशे प्रॉब्लेम पळयले जशे की आमी लायट फिक्चर्स पळयले टॉयलेट पळयलो फ्लोरींग पळयलो जावं रूफटॉप पळयलो सगळे खंय तरी काम फाटल्या 5 वर्सांनी बिल्डींग इनॉग्रेट जावन अशी परिस्थिती जावप कितें दिसता आनी हे भुरग्यां खातीर जेन्ना आसता ना आतां ते कितें आसा ते मेन म्हणटा ते आमकां मेन म्हणटा ते भुरग्यांक आतां पयलीं म्हणटा ते लायटीची आनी टॉयलेटीची फेसिलिटी आसा ते इमिजिएटली आमी स्टार्ट करतले विदीन नेक्स्ट म्हाका दिसता एक 8 दिसां भितर हे स्टार्ट जातले चेअरमॅनान आमकां एश्युरन्स दिल्लेलो आसा सो ते करून घेतले तेजे भितर म्हाका मातसो दुबाव ना आनी बाकीचे जे स्ट्रक्चरल जे इश्यूज आसा जी लिकेज जाता पळय तो म्हाका दिसता सॉर्ट आउट करतलो नेक्स्ट पावस येवचे पयलीं म्हाका दिसता हो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो लिफ्टीचो प्रॉब्लेम आसा तो इश्यू आसा तो आमी सांगलेलो आसा तो इश्यू घेतले आमी सिद्धार्थ बाबा आयज तुमी हांगा प्रत्यक्ष इन्स्पेक्शनाक आयले तुमकां कितें दिश्टी पडलें जावं तुमचें कितें आतां प्लॅन आसा हांगचो थळावो आमदार आमचो संकल्प बामणकर हाणें आमचे नजरेक हाडून दिल्लें आसा जी संजय सेंटरची बिल्डींग आतां म्हाका दिसता सगळ्यार पावसूय भरपूर येता आनी ताका लागून भितर पावस येवपाक जायना म्हणून जी तरतूद कितें करपाक जाय की आमी GSIDC नजरेक हाडून तांचें एक इन्स्पेक्शन जालां आयजूय तांचें सेकंड इन्स्पेक्शन आसा माननीय मुख्यमंत्री जो GSIDCचो चेअरमॅन जावन आसा ताकाय आमी ब्रीफ केला ताणें एश्युअर केला की ना हें काम आपूण बेगींतल्या बेगीन करून घेतलो शॉर्ट टेंडर तांचे फूल प्रोसिजर करनासतना जे पळय कितें शॉर्ट टेंडर नोटीस काडून जी धाकटी कामां आसा ती सगळी इमिजिएटली करून म्हणजे येणारो पावसूच न्ही म्हाका दिसता फुडलोय जो पावस येतलो ह्याय पावसान आनी एक स्पेल आसतलो ताच्या पयलीं करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो सो ताका लागून आमचे जे स्पेशल चिल्ड्रन आसतात आमची दिव्यांग भुरगीं तांकां कांयच त्रास जावचो न्ही हाजो आमचो उद्देश आसतलो आमी सदांच ताका लागून काम करतले सर तुमकां मेजर कितें अशें दिश्टी पडून आयलें म्हणजे मेजर कामां जी तुमकां मेजर कामां म्हणजे एक म्हणजे टेरासार जे रूफ घाल्लें ते पावसाचे वाऱ्याचे प्रेशर आनी तशेंच हांगा दर्याक लागून ते कोरोड जालां ते खूब कडेन रिपेर करचे पडटले ताचे नवे पत्रे घालचे पडटले आनी आमी अशेंय सांगलां की सायडीनूय आसा तेंय सील करा कित्याक हांगा पावस येता तो जवळ जवळ आडवो येता उबोच पडना सो म्हणून ते सायडीनूय गॅपां जी आसा ती सगळी सील करा ताका लागून टेर्रासाचेर पावसाचें उदक कांय येवचें ना आनी तें भितर वचपाक चान्स मेळचो ना हो एक मेन उद्देश आसा तशेंच बाकीचे बारीक बारीक म्हाका टॉयलेटीची कामां आसा आमची लायटीचे जे थोडेफार प्रॉब्लेम आशिल्ले ते माननीय आमदारान ताणें सांगलां की आपूण करून घेता म्हणून हांव तांचो खरोच आभारी आसा तांणी सदांच हांगा लक्ष दिल्लें आसा आनी जे कितें हांगा बारीक सारीक गरजो आसा तो पुरयता पूण मेजर जे कितें आसा ते आमी GSIDCचे मार्फत हे
बेगीतले बेगीन करून घेतले. चेअरमॅन थोडे वयर पत्रे क्रॅक बी जाल्ले ते सकयल पडूंक जायना म्हणून ते इमिजिएट काडपाक बी कितें स्टेप्स घेतले? नाही तेच नाही, पत्र्याक जे पळय क्रॅक जाल्या, जे कोरोजनाक लागून जे पळय पत्रे उसवल्या ऑर कट जाल्या, ते सगळे रिप्लेस करून त्या जाग्यार जाता जाल्यार प्लास्टीक ऑर अल्टरनेट मटेरियली ते एक्सप्लोर करतात. सो ते कोणाकूच हांगा इजा जावपाक ना. फाल्यां कितें आसा, वादळी जावपाची शक्यता आसता, पूण वादळांक ते पत्रे सकयल पडपाक जायना. फाटल्यान लोक रावता, फुडें भुरगीं खेळटा. सो सगळ्याचो विचार करून हो प्रोजेक्ट आमी परत एकदां हे करता. So most of the toilets are not having the lights. How is this possible? आता लाईट कित्याक ना ते आमी नको, पूण डेफिनेटली लाईट ना ते माननीय आमदारान आमकां एश्युअर केला की तो करून घेतलो म्हणून, आनी डेफिनेटली ताजे हांगा सदांच लक्ष आसता. पूण आमचोय प्रयत्न आसतलो की एक परमनंट सोल्युशन हाजेर काडचें. सर बिल्डींग ओली बांदली बट ताका पळोवपाक गेल्यार प्रॉपर प्लॅनिंग ना. बिकॉज जशे विंडोज पळयता आमी ते खंय तरी पावस तुमकां कितें दिसता अशें जे लॅप्सीस आहा ते करेक्ट जावपाक जातले? एकदा बिल्डींग बांदतकीर मेजर लॅप्सीस करेक्ट करपाक डिफिकल्ट आसता, पूण ताजेर जे कितें उपाय करपाचे आसा, एका छज्जा घालचे पडटात ऑर पाकाटी घालची पडत, जाल्यार ती म्हाका दिसता आमी करून घेवपाक जाय. थँक्यू. थँक्यू. तुम्ही सगळ्यांचे आभार मानता, तुम्ही सारखे आयले आणि आमकां हांगा तुम्ही सदांच सपोर्ट करता म्हणून थँक्यू. तुमचे जायते इश्यूज आसले, कितें इश्यूज आसले आनी तुमी आतां कितें होप केल्लो आसा? चड मेन म्हणजे इश्यू मेन आमदारचे खूप आभार मानता चेअरमॅनाचे, मॅडमीचे केल्या बद्दल. तशेंच पयलीं आमकां ग्रूप हावस्कर आसलो थंय सुद्दां आमकां पळयतालो ह्या इस्कॉला खातीर. उदकाचे मेन प्रॉब्लेम आहा आमचो. उदीक म्हणटा तें ना आमकां. उदकाचे चड एकदम सगळ्यान व्हडले प्रॉब्लेम म्हणजे उदीक. हे तर आमचो पात्र आमच्या आमदारान सांगला करता म्हणून लायटीचे काम आनी दुसरे टॉयलेटीचे बी सगळे आमचे आतां चेअरमॅनान सांगलें हे करता म्हणून. तेज्या बद्दल हांव तेंचे मना पासून आभार मानता. सर भुरग्यांचे आर्टवर्क कशें पळयता? आमची जी भुरगीं आसता, दिव्यांग भुरगीं आसता, ते प्रत्येक भुरग्याक खंय खंय एक स्पेशल गूण आसता. आमी फक्त ते दिव्यांग म्हणून तांकां तांचे कडेन पळयना, पूण तांचो जो तांचे भितर गूण आसता, मे बी म्युजिकाचेर आसतले, तांचे कला आसतली, आनी थोडी भुरगीं इवन कॉम्प्युटरांक माहीर आसता. आमी ते हे संजय सेंटरच्या मार्फत एक प्रयत्न आसता की तांचे हे गूण भायर येवचे, आनी म्हणून आमी सदांच क्राफ्ट आसत, एक्स्ट्रा करिक्युलर एक्टिविटीज आसत ताजेर भर दिता, गायनाचेर भर दिता, पेंटिंगाचेर भर दिता, म्युजिकाचेर आमी भर दिता. आनी फक्त स्टडीजच करप न्ही, पूण तांचे जे सुप्त गूण आसा ते जागृत करून भायर हाडचे, असो आमचो एक प्रयत्न आसता.